Noda ili degen rawan burkyang wat soda bukan. Yesus Kristus, jaga supaya amca sunia, keperluan kami Kristus Allah, angkat berikan jemaat, konspirasi dari Kristus, kalau besar itu penyelamat dari kita, karena itu Kristus adalah keperluan jemaat, sekarang sebelum sebelum dapat jadi jelaslah, yang berjalan dengan jiwa sebagai kalau setelah berikannya dari Kristus, साढ़े 5 मिनट आसात एक कंटेस आमच्या कुटुंबाच्या इराद्या खातीर आमी करया आमच्या बापा सगळ्यांच्या जया पवित्र देवा संपले खुशी सगळ्यांना जाता खुशी संसारांत जावं Aman Marie Kurpen Berle Sumtu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naman Marie Kurpen Berle Sumitu Je Sangata Sriamita Tu Sadev and Sadev Fall Jugustin Jesu Naima Bapa Kaniputa Kanipavitratmya Muja Jesu Amchi Pata Amta Bokshi Yenkoda Chabujane Amkaniva Some Satyam Sarkar Tujita Kurtichi Adigas Asyam Sarkar Bonpai Dekar Naika भुरग्यांनो तुमच्या लगी विनंती करची मोरी एक फुलां अर्पण जाल्या उपरांत मम्मी डॅडी सांगता तुम्ही हॉलाक गेल्यार भोव सोंपें थंयसर व्हडलो स्क्रीन घाला आमकां तें इल्लेशें सुलाभ जाता देखून तुमी हॉलाक वचचें वडील जाता इतल्या मट्टाक हॉलाक वसा हॉलांत 1000 कदेलां आसात आयची रीत अशी आसा पयलीं आमी मोरयेक गीत गायता गीत जाल्लेंच नव्या कणशेचेर पाताचेर आमी आशिर्वाद घालता आशिर्वाद घालून जाल्लेंच सर्वांच्या इराद्या खातीर एक आमच्या बापा एक नमन मोरी एक महिमा बापा आमी मागता मोरयेक फुलां अर्पिता ताचे उपरांत पुरशांव सुरू जाता मुखल्यान कुरीस आनी दुंपेली मुखार वतात ताच्या फटाफट कोणाक पळय नमियारलां तांणी कणशी घेवन इगर्जे भितरेचें ताच्या फाटल्यान वेदी सेवाक आनी याजात आनी आतां आमी नव्या पाताचेर आशिर्वाद मागता Sumiacie nawiam słoda
सर्वेस्po तुमचे सोवे आसो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझी सृष्टी तुका वखणटा. तुझे संगी मेळून आमी तुझ्या सारक्या आनी रुपाची जावन रचलेली मनशां तुका दिन वाचता. आमकां तुवें रचून दिसपट्टो ग्रास लाभोवच्याक ही पृथ्वी आमच्या हातांत घालाय. ती वचून दिसपट्टें गांपीण काडलेल्या वावटीक फळ जावं लाभलेल्या ह्या नव्या पथाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे नवें पेळें आज आमच्या कुटुंबांत सेवतना आमचे मदलो माया मोग वाडोवन दी आनी संतोष सोडून दी. भवार्थान आनी मोगान एक जाल्ली आमी आमचे माये मरी बराबर एक दीस तुज्या ससनाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता सर आमी तातूंत सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माय आमा बापयां खातीर विनंती कर ताणी आमच्या मरणाच्या घडये आमे. माय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कुशीन आसली फुलां हाडली भुरगीं हांगा मुखल्यान या. तुमी थंय रावा. तुमी मुखार येनाका. तुमी मुखार या. यू बी देर. यू कम दिस सायड प्लीज. फुलां हाडली सक्कणां इशिन या. हे स्वादीक बळक मरये तुका देवाची आवय जावंक निर्मिल्ले वरवीं तूं आमची राणी आनी मामोगाळ आवय जावंक पावली. तुवें आमचे मदें केल्ल्या कृपेच्या महत्कार्यां पसत म्हजी खालती मागणी दयेन आयक. सर कुशींनी म्हजेर बरगलच्या हर एका गरजांनी आनी चड करून आतां म्हाका दसच्या सर कश्टांनी म्हजो पुरतो बरवसो तुजे थंय दवरता. हे भगवान बाळका तुका मात्र दिल्ल्या विशेष देण्या वरवीं आनी तुवें जोडलेल्या मनशा कुळाक लागून तूं आजय म्हजे थंय खाकुळदार म्हण दाखय. तुवें वाणच्या आत्मीक भंडाराची झर आनी निरंतरी वाणची देणी केदींच संपनांत म्हण दाखय. कित्याक देवाच्या बापाय सारक्या काळजांतय तुजी पदवी मीत मेर नासलेली. तूं पाप करत नासतना घर सांबाळले पयले घडये तावन देवान तुका ग्रेस्त केल्या आनी तुजे थंय वतलेल्या अपरिमीत कृपे मरिफात हे सर्गींच्या बळका म्हजे मागणें दयेन आयक आनी हांव तुज्या काळजाचें बरेपण ससनाच्या ससनाक होगळसिता. आमेन. Disaso avrotu ganaso distuka mandita sandrmaye varnita oriye ogulsiyam Teogolsia Moriye Mutaktin Tuja Vodanyatnya Moja
Cecilia Reguanicotam Museum Bergamestita Walter Morris Gladbagger Bergamestita Giant and Jane Lastrado CM Lower Bergamestita Trula Fernandez Capicard Lower Bergamestita Janet D'Souza Nicotam New Road Bergamestita Philomena Menezes George B Bergamestita George D'Souza Nicotam Gladbagger Bergamestita Sofia Pinto Nicotam Museum B Bergamestita Priscilla Rosario Codiadville, Bergamestita Gerard D'Souza Nicotam CM Lower, Bergamestita Princy Pais Nicotam Pattaguda, Bergamestita Ruford Pinto Baragal Vyasanagar, Bergamestita Francis Mascarenhas Nicotam Kadri, Bergamestita Michael Pereira Nicotam Museum A, Bergamestita Juliana Pinto Pattaguda, Bergamestita Prajolani Christian D'Souza Anigundi, Bergamestita Juliana Correa New Road, Bergamestita Victor Serravo Nicotam North Country, Bergamestita Arun Nikunam Nicotam Pattaguda, Bergamestita Ritesh Savita Menezes Lalbagh, Bergamestita Gilbert Helen Sequeira Nicotam Kadri, Bergamestita Nestlin Princy Mascarenhas Nicotam Capicard Upper, Bergamestita Natalia Alvarez Nicotam CM Upper, Bergamestita Shane Varun Cotina Capicard Lower, Bergamestita Henry Miranda Nicotam Museum B, Bergamestita Walter Nimel Barrego Nicotam Museum B, Bergamestita Jyoti and Janice Rodriguez Lalbagh, Bergamestita Avita Pinto Nicotam Lalbagh, Bergamestita Jason Allen Pice Garden, Bergamestita John Baptist D'Souza KPT Saka, Bergamestita Darren Fiona Lobo Sankai Buddha, Bergamestita Francis D'Souza Nicotam Museum A, Bergamestita Benedict Ani Sheila D'Souza Kadri, Bergamestita Aidan D'Souza Nicotam KPT Saka,
Pergamisita Kevin and Kriti Mascarenas, Capicard Pergamisita Austin, Rameda Miranda, Yadi, Pergamisita Navi, Ani Pratima Rodriguez and Kuta Museum E, Pergamisita Renisha Mata de Souza, Capicard Pergamisita Zibon Ani Nima Fernandez Sankai Pergamisita George and Masha Kras and Kutam, Siam Upper. Pergamisita Richard and Stella Valento, Anikutam, Capicadapur, Pergamisita Royston, Ashmita Valento, Capicadapur, Pergamisita Leticia Duffy Valento, Capicadapur, Pergamisita Rimani Simpson, Souza, Capicadapur, Pergamisita Faustin Tauro, Anikutam Church B, Pergamisita Cecilia Vegas, Kepisaga, Pergamisita Anil Felsi, at Lobo Church B, Pergamisita Gerard Mascarenas, Nikutam, Capicadapur, Pergamisita Anusha Adrian de Souza, Pergamisita Bruiser Lopez and Nikutam Modu, Pergamisita Herald Fernandez and Nikutam Churchy, Pergamisita Travelon Gobius Museum A, Pergamisita Dinesh Shilpa de Souza Churchy, Pergamisita Nestor Shobalobo, Sankai Guta, Pergamisita Patrick Thelma de Souza Churchy, Pergamisita Joseph de Souza Korean Pergamisita Clarice de Souza Museum A, Pergamisita Luis Alvarez and Kutam, Pergamisita Paul Pinto and Kutam AID, Luis Alvarez and Kutam Nodu, Pergamisita Paul Pinto and Kutam AID, Pergamisita Daniel and Lolita Mascarenas New Road, Manisa Sandarbi, Misita Fancy Vinazas Church, Manisa Sandarbi, Misita Ronald Glorious and Gudi. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबत आसूं. तुमच्याय सोबत आसूं. मरियेक फुलां अर्पण मान करता. कणशी आमच्या घरावर घरभर कुटुंबाच्या फेस्त आचरणाच्या वखदां आपल्या फिरगस कुटुंबाचेर आनी फिरगस कुटुंबांतल्या धर्मियेका कुटुंबाचेर धन्य देवाचे आशीर्वाद मरियम मायद्वारे मेळोवन मागया. ह्या फेस्ताचो भरपूर संभ्रम आमी आचरण करता आसतना आमचे कुटुंब मागून हाडच्यात आमी पाटी पडल्या खातीर ह्या धन्य देवाच्या पक्षाने मागून नितळ काळजाच्या दिसाचें बलिदान मेळोवंक आमी आयती जावया आनी सगळीं आमी सांगता म्हणया आनी तुका भाव भयणो मुसलमान नांव सारून सांगता मनाची दोन आसत वायट करून मनसत हांवें जायतीं वाटां केल्यां ओम सोपरात ओम सोपरात ओम सोपोड अपरात ह्या पसोलपतरेचो सांगपार मुळे सगळ्या हांवें भोगता आनी तुका भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठाच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूद करून आणि आमची पातळां बक्षून आमकां ससाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. Sonia
मिका प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचा सर्वेच पोर म्हणटा पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयांमध्ये तूं भोवला तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे गांव जल्माक ताचो आरंभ न्हय आतांचो बघा भोव पुर्विल्ल्या काळाचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो उपरांत ताचे उरलेले गांव इस्रायलिताची परतून येतले सर्वेस्पराचे पदवे आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आनी आपल्या इनाम चलयतलो ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तांकांची पदवी पृथ्वेच्या शिमापर्यंत पावतली आनी तो सुशांती जातलो आसिरियाकार आमच्या देशाचेर दाड घालतीत जाल्यार आनी आमचे बुडचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यां आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या ते तलवारी आसिरियाचे राजवट चलयतले देवाचे उदरते देवाचे उपकार
तुमच्याही सोबे आसो महिमा तुका सोम्या क्रिस्ताचे जनन हे पयर जाले ताचे माथ्यावर झुजे लगी घरात जाले पूण ताचे लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली तिचो पती झुजे नित्यवन मनीस तरी मरियेक आपाकीत हाडून ताका कुशीनांतली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो झुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजे पती म्हूण तुज्या घरा हाडून येनाका कित्याक तिचे ते गर्भ स्वभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पात्रांतली सोडितलो हे सगळे घडलें पूर्ण जावच्या प्रवाद्यामार्फत सर्वेस्पराक म्हणलें तें एक आवूं वासरी गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हूण आपयतले इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सदांचा म्हूण अर्थ देवाचें पुत्र हे तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी क्रिस्ती पावाडटी लोक देखून आमची क्रिस्ती कुटुंब जिविताचेर पावाडटी जिविताचेर भविश्यात आमी एक नदर आयच्या दिसा कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा मारची वाचपी आनी अर्थापरी 1970 इसवी ऑक्टोबरच्या 1 तारखेर जावन 9 तारीख पर्यंत आतां सांत आमचो आदलो पापासाय जुआंव पाव दुसरो अमेरिकाची डोबलीक भेट करच्या खातीर विविध शारांत गेलो त्या दिसांनी न्यूजवीक आनी टायम मॅगझिनाचेर जायत्या संदेशांत उल्लेख विचार विनिमय विशेष करून क्रिस्तांव पावाडटा विशांत अमेरिकांतल्या पावाडटा विशांत जायते थंयसर बरयले आनी कातोलिकांक इल्लेशें सूर म्हणलेले बरी एक 8 नांव दिल्लें भोवशा म्हाका देखून आसो की बरो तें नांव कफिटेरिया क्रिश्चियन्स पूण ह्या पत्रकारांनी सगळ्या मनशां लागीं सवालां विचारलीं क्रिस्त म्हळ्यार कितें जायते लागीं जाप नाकली जाल्यार आनी थोड्यांनी कितें कितें जाप दिली कुंभाराचो अर्थ कितें जायत्यांक सांगूंक कळ्ळें ना आनी थोड्यांनी कितें जाप दिली तें तांकांच कळीत नासलें हांसो उठयल्यो एका रितीन क्रिस्तांवांची कॅथोलिकांची खेळपणां केली आनी थोडे इंटरव्यू दिता आसतना दुसऱ्यो जाती दिवंक लागले आय एम अ क्रिश्चियन बट I don't believe in marriage. हांव बरो क्रिस्तांव पूण काजाराचेर म्हाका विश्वास ना आनी कोण म्हणूंक लागलो हांवूय बरो क्रिस्तांव पूण एबॉर्शना विशांत गर्भपाता विशांत तुवें म्हज्या लागीं उलोवची गरज ना तें म्हजें पर्सनल रायट म्हजें पर्सनल हांव क्रिस्तांव आयताराक दिसावयची गरज आसा की अप्रूपशें नातालां फेस्ताक पास्का फेस्ताक इगर्जेक गेल्यार पावना की आनी ह्या पत्रांनी ताणें कितें म्हळ्यार कफिटेरिया क्रिश्चन म्हळ्यार ताका बुफेक गेल्यार एक जर बफे टेबलाचेर पुरा मांडून दवरता इल्लें दुकरां मांस इल्लें कुंकडां मांस इल्लें होळिगे इल्लेशें उदक थंड पिवन म्हाका जाय जाल्लें हांव विसना म्हाका कितें बरें लागता तें मात विसना आनी तें घेता उरलें म्हाका नाका पण गांवांत क्रिस्तांव जिविताचें इतलेंच
क्रिस्तांव जिवितांत क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन म्हाका जाय जाल्ल्यो कितें म्हणटात कोडी काणगे म्हळ्यार बरें इल्लें इल्लें पिरसून काडन उरलें म्हाका नाका म्हणल्यार चिंतपान जियोचें साहसगी वा एक बावार्थी क्रिस्तांव म्हणटा आसतना सोम्या जेजून आमकां दिल्लें कितें आसा ते 10 उपादेश ताका सरी जावन सगळें आमचें कर्ण घेवचें अर्थापरीतगी म्हणल्यार एक गुंडायेचें सवाल आज आमी सारूंक आसा. एका रितीन पळयल्यार आमची समाज आमची फिरगस आमची दिएसेजी कैंगी कॅफेटेरिया क्रिस्तांवगी म्हणल्यार बरी बगता. कोविड आयल्या उपरांत म्हणचें आसा टीव्हीचेर मीस येता कुजनांत काम करतना टीव्ही पळोवन मीस आयकप येत पेपर वाचतानाय हांवें टीव्ही पळयत आनी मीस आयकल्यार बरी जाता. हांवें इगर्जेक वेची गरज आसा गी पाद्रेबा लागीं कुमसार जावंक हेजें कित्याक तोय पातकी न्ही गी हांव देवा लागीं डायरेक्ट कुमसार जाता. थोडे बडे अशें मनशां आसा भुरग्यांक दोतोन कित्याक वाचल्यार आमकां सगळें कळना गी आमकां आमचीच म्हणली प्रायवेसी जाय हेरां सांगता आमी बरसोवचेंय नाका असलें एक चिंताप. आनी हांव म्हज्या इतल्याक असो म्हज्या घरा बसून म्हजो वांजेल वाचून टीव्हीचेर मीस पळोवन हांव संपूर्ण जावचें प्रयत्न करतां. आनी कितें कशें मुखार गेल्यार दुसऱ्या महाझुजा वेळार आपणाचो प्राण भावार्था खातीर दिलेल्या प्रोटेस्टंट पाद्री बॉनहॉफराच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आज म्हाका देवा गेलें बॉक्सांनी जाय पूण म्हाका कुमसार जावंक नाका. म्हाका कुमगार जाय पूण म्हाका मीस नाका. म्हाका जेजू क्रिस्त जाय पूण जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार ह्या शीस जावंक नाका. म्हाका सरकार वचोंक जाय पूण म्हज्या जिविताचें परिवर्तन म्हाका नाका. सुलाभायेन देवाची कृपा म्हाका मेळा जाय कश्ट कान ती हांवें घेवची न्हय. पूण तो जाप दिवन बॉनहॉफर म्हणटा द ग्रेसेस दॅट यू रिसीव इट इज नॉट अ चीप ग्रेस बट इट इज अ कॉस्टली ग्रेस बिकॉज इट कॉस्टेड गॉड द फादर द व्हेरी लायफ ऑफ हिज सन जीसस क्रायस्ट. देवाची कृपा मोल नातलेली न्ही चीप उण्या मोलाक मेळची न्ही कित्याक सर्गींच्या बापान ताच्या पुताक कुर्सार भेटोवन ती कृपा आमकां मेळा शिकयल्या अँड दॅट्स वाय इट इज अ कॉस्टली ग्रेस. डोंट कॉम्प्रोमायज डोंट मेक इट अ चीप ग्रेस. मोलादी कृपा मोल नातली कृपा तुवें आनी हांवें करूंक ना. म्हजें पर्सनल फ्रीडम म्हणून भावार्थाक लक्ती जाल्ल्या संगतींनी डोंट केअर जियोंक जायना. तसल्यांक पवी सभा जोगतो जागो न्हय कित्याक सरकार वसाचें जाल्यार ती मोलादी कृपा आमची कर्नस जियोंक आसा. कृपा मोलादीक क्रिस्ती भावार्थ मोलादीक म्हणटा आसतना आज व्हडलो विचार विनिमय जावचो विशय तारुण आनी सोनल ताच्या विशयांत जायतें गाणयलें. कोण नांव नातले आसात नांव जोडच्याक थंयसर वापरलें कित्याक टेंपलाच्या कुशीन गेल्ल्याक पाद्रेबान रेस्पेर केलें कित्या खातीर तांकां इगर्जेंत परवानगी दिली. हांव सवाल विचारतां हें पयिल्लें गी आमच्या फिरगजेंत असलें जालेलें आसा गी अशें बरयतलें आनी डिस्पॅरिटी ऑफ कल्ट म्हणल्या विशयान कांय इल्लेशें समजोवचें प्रयत्न केला गी. दोगा भावार्थ्यां मदें पवित्र स्नान घेतल्या मदें लग्न जाताना तो एक सक्रामेंत आनी पवी सभेंत कातोलीक पवी सभेंत कोणें बाप्तिजमाचो सक्रामेंत घेवन जी येतात तांकां मिसाचें बलिदान आसा आनी त्या मिसाच्या बलिदानाचेर तो सक्रामेंत दितात. पूण पवी सभा हटाक पडून कोणी म्हणटा हांव क्रिस्तांवां लागीं काजार जायना आनी एकले लागीं काजार जाता. तो सक्रामेंत जायना पूण तांकां तांच्या बांदाचेर आशिर्वाद घालच्याक डिस्पॅरिटी ऑफ कल्ट म्हणजे चिटी वाचून गरज नातल्यार बिसायबाचें डिस्पेन्सेशन ह्या इगर्जेंत एक रेस्पेर फकत रेस्पेर करचें जाल्यार मुदयो अदल बदल करच्यो जाल्यार ए कॉन्ट्रॅक्ट इज नॉट अ साक्रमेंट ते करी जाय जाल्यार
थंयसर बिसायबाची परवानगी घेवन असो करूंक आसा. पूण म्हजें सवाल इल्लेशें चड गुंडाळेचें. कित्या खातीर कॅफेटेरिया क्रिश्चन्स जावन आमच्या भावार्था भायर आमी काजार जावंक मेटांक काडची? हाका कांय कारणां आसात की? भावनो भयणीनो, आजकाल आमच्या मतींत कितले पयशे करूंक जातात तितले चड आमकां गरजेचें. देखून 7वी 8वी जातानाच आयतार ट्युशन भुरगीं दोतोणीच्या क्लासीन नात. 10व्या क्लासीन जीवन ज्योती कॅम्प तातूंत कितें व्हडलें शिकोवचें आसा, आमकां भोवंक वचूंक आसा. ICYM YCS तांचे जावन आमकां कितें बरेंपण जायत. कोण पळय भावार्थाच्या चिंतपा विशयांत पयस रावल्यान, दोतोन नाका, भावार्थ नाका असल्या मदें हें सगळें घडोवन आसा. पूण दोतोणीच्या क्लासीक आयिल्लीं, भावार्थ शिकचे प्रयत्न केल्ली, थंय हांगा कांय तरी शिकप मेळटा आसतना त्या क्रिस्ती भावार्थाक सरी जावन आशिल्लीं तांचे मदें असले समस्या आयिल्ले नात. आनी हाका कारण ती भुरगीं न्ही आपलेसान पयशे जोडच्याक, पदवी जोडच्याक खंय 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 दान्न पवित्र भावार्थाची शिकवण घालच्यान फाटी पडली. आमी वडिलां ताका जबाबदार, आमी वडील हांव जबाबदार आनी तुमी सगळीं ताका जबाबदार. देखून एक तुलनात्मक चिंता आठोवंकूच जाय. केन्ना पळय तूं पवित्र सभे सांगता नाय, केदाळा तूं पवित्र सभेची मोलां गणने करिनाय आनी त्या दाळा तुका कितेंय जाता. आनी पाद्र्याब घट्ट रावलो जाल्यार आमचो पाद्र्याब क्रूर मनीस, ताच्या दोळ्यांत रगत ना. आनी पाद्र्याबान इगर्जेंत बेसांव गेलें जाल्यार ताणें कशें कॉम्प्रोमायज केलें. पाद्र्याबाचेर शेण उडोवचे शिवाय कोणूच एकलो आपणाचेर जबाबदारी घेना. आनी दॅट्स वाय वी हॅव बिकम कॅफेटेरिया क्रिश्चन्स. आमकां जाय जालें मात्र विसरून जियोवचें आनी एकल्याचेर फातर उडोवचें या शेण उडोवचें आनी संतोश पावचें. ही आमच्या समुदायांतली परिगत. कितें जर तर एकलो म्हणटा जाल्यार हांव आनी एकल्या वस्तू इगर्जेंत रेस्पेर करिना म्हळ्यार तुमी म्हाका कितें म्हणटल्यात? या इगर्जेंत रेस्पेर जाल्यार आनी एक रेस्पेर जावचें अर्था परितकी. खंय गुंडायेचीं सवालां क्रिस्ती भावार्थाक जोगती जाल्लीं सवालां आमी आमकांच विचारूंक जाय. गजाल इतलीच, खंय सरी नांव नातलें, खंय वॉट्सॅपाचेर की फेसबुकाचेर बरोवन आपूण वडलो. खंय सर म्हणी डिस्पॅरिटी ऑफ कल्ट म्हळ्यार कितें? या हेर धर्मा लागीं संबंद जाल्या लागीं लग्न जाता आसतना कितें नियमां पाळली जाय? थोडे फावटी इतलें फोर्स करचें आसा. तुमी कित्याक रेस्पेराच्या वेळार मीस करिनात? मीस करूंक पवित्र सभेंत रेगरो आसा. साक्रामेंत न्हय जाल्यार आमी कितें करचें? भविश्या गुंडाचे चिंता आपूण तुमी आठवून जर तर भावार्थी जिवितांत ल्हान व्हड केलें जाल्यार समस्या उदेनात. द बिगेस्ट डिफिकल्टी इन अ क्रिश्चन कम्युनिटी इज द फॉर्मेशन ऑफ द कॉन्शियन्स. अंतस्करणाची तरबेती. वायट कितें, सारकें कितें, खरो भावार्थ कितें, देंवचार असो फाटलाव करचो कितें न्ही, हर एक आमी समजून घेतल्यार खंय अन्य देवाची पुजा करूंक वचना, बोडा लागीं वचना, पूण देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालून सक्कड कश्टा मदें एक भावार्थी जिणी जिवन क्रिस्ताक साक्ष जावचे प्रयत्न करता. क्रिस्ताक साक्ष जावचें जिवीत निजायकी आमच्या समुदायांत आसा गी. ह्या दिसांनी कलकत्तांतून सुरू करून अत्याचारा विशयान जायतें उलोवंक आयको मेळ्ळें. कारकोळांती अत्याचाराचो विशय जालो. 5 जाणांक धरलें. 5 जाणांत 2 जाण क्रिस्तांव. दॅट मिन्स 40%. मंगळूरच्या शहरांत आमी 18 परिशद कॅथोलीक आनी सगळ्या दक्षिण कन्नडांत आमी 8% क्रिस्तांव. 8% जाल्यार एक 100 जाणांक सोर म्हूण धरले जाल्यार तातूंत एक 8 जाण आशेत. पूण हांगासर 100 जाण धरल्यार 40 जाणूच सोरांच्या अत्याचाराचे गुलाम जाल्यार आमच्या क्रिस्तांव भावार्था वरवीं कांय बरें जाल्लें आसा गी. 5 जाणांत 2 क्रिस्तांव आनी सगळ्या आमच्या दक्षिण कडांत 8% मात्र आमी क्रिस्तांव. कसली नलिसायची गजाल, कसली बेजारायची गजाल. कांटळो येवचें आसलें क्रिस्ती जिवीत. कित्याक अंतस्करण म्हणलेंच ना. हांवें वायट केल्यार कितें केल्यार 2 दीस पत्रांचेर मागीर हांव शाबीत म्हजो लॉयर आसा आनी हांव भायर येता.
न्याय नीत निस्कळपण हें कितें म्हणलें आमकां समजनासतना जियोवची कॅफेटेरिया क्रिश्चन्स, पिक अँड चूज क्रिश्चन्स. जायत्या संगतींनी आमचें चिंतापूस वेगळेंच जावन पावलां. आजकाल कोणायकी भुरगीं नाकात. फाटल्या दिसांनी आमच्या फिरगजेंत कितलींशीं मरणां जालीं, लगभग 40 मरणां जालीं. 7-8 बाप्तिस्म नात, पवित्र स्नान नात. म्हाका भुरगें नाका. म्हाका भुरगें जालें जाल्यार म्हजें जिवीत पिड्ड्यार जाता. आय कॅनॉट एन्जॉय माय लायफ, आय पोस्टपोन. म्हाका जाय जातना भुरगें मेळोवंकय मेळना. म्हाका भुरगें नाका कित्याक म्हज्या जिविताचो संतोश म्हाका मेळना. आनी तुमी लाखांनी जोडलेलें त्या काजारा खातीर घालचें आनी तुमी संतोश म्हाजो व्हडलें कार्य जालें आनी ताच्या उपरांत तुमची भुरगीं बाळांय तुमकां पळोवंक ना. पयस सुद्दां हांवें फोन केलें जाल्यार तांणी मागीर येवचें मरणाच्या वेळार कितलें भांगार आसा, बँकांत कांय उरलें आसात गी, आनी आश्रांत पडल्या वेळार तांकां पयशे दिवची गत ना. देखून हांवें काजाराचे दोतोनी गायल्या वेळार म्हणचें आवय बापायचे पयशे करशी नाकात. तुमी जोडिल्ले पयशे आसात जाल्यार ते करशिया. तांतू मोगान ल्हान माट्टार केल्यार वडना. दाबाजो कर्ण 4 दिसांनी तुमचें काजार तुटोवन पडचें नाका. इल्लेशें चिंतून पळया. तुमच्या जिविताक जोडिल्लें तुमी बरें करन, फुडार दिया, शिकाप दिया. पूण असलें सगळें व्हडलो संभ्रम गरज आसा गे. वर्सांत 2 फावटी आमच्या इगर्जेंत दुबळ्या फिरगजेक खंय सर्गी आमी एक कलेक्शन करया म्हळ्यार ताच्या विशयांत पुरपुरे दराड. पूण जोडिल्लें सगळें अशें घालता आसतना पेल्या खातीर आमी कित्या खातीर कांय इल्लेशें करसूंक नजो म्हणलें तें चिंतापूस ना जाल्यार वेर इज अवर अल्ट्रुइस्टिक कम्युनिटी which can support the other. Can this be called a Christian community? Seems to be a very challenging question. तितलें कित्याक बाळोक मोरी म्हणटा आसतना आमकां बारी मोग बाळोक मोरयेक आमी नमान करया. बाळोक जेजूच्या पुणशेताक म्हळ्यार आमकां बारी संतोश. कित्याक बाळका जेजू वरें अजापां घडटात, सगळें जाता. पूण ही गरजेंत एक बाळशें रडलें जाल्यार पाद्राबाची दिश्टी तें येता आनी आमच्या सगळ्यांचें तोंड फुगता जाता. भुरगें रडो नजो, पूण बाळोक मोरी जाय म्हाका, बाळोक जेजू जाय म्हाका. बाळोक जेजू आनी बाळोक मोरी म्हाका जाय जाल्यार ही गरजेंत एक ल्हान भुरगें रडलें जाल्यार तें सुदारसून व्हरची ती एक बरी काले ती म्हाका कित्याक ना. आनी भविश्यात त्याच खातीर आवयो आपणाची भुरगीं रडटात म्हणल्या खातीर भविश्या इगर्जेक येवचें उणें जालां. आनी सवयेचें जाता आसतना हर एकली इगर्जेत हांव भायर रावता आसतनाच जिवीत पिड्ड्यारूच जावन गेलां. आमकां जाय जाल्यार मात विसचें, आमकां जाय जाल्यार रितीन मात्र आमी जियोचें. क्रिस्तांवपण जाल्यार इगर्जेक येवची गरज आसा गी. बाप रॉबर्ट नोवेनाच्या दिसांनी हांगासर आसुल्लो. उलयता आसतना तो म्हणूंक लागलो कितलीं फुलां मोरयेक अर्पूंक हाडलीं जाल्यार, कितलीं घर नितळ धूण केलें जाल्यार, कितलीं नवी कणशी व्हरून दवरली जाल्यार, केदें व्हडलें कितल्या बागांचें जेवण आसा केल्यार जर तर कुटुंबाचो बांद बरो ना जाल्यार हें पुरा व्यर्थ म्हणूंक लागलो. कणशी व्यर्थ, फुलां हाडलेलीं व्यर्थ. जर तर तो संबंद बरो ना जाल्यार ते कंडी जावन अर्थाभरीत मोदी साहेबिनीचें फेस्त जायना. वय मोदी साहेबिनीचें फेस्त आचरण करच्या ह्या वखदां आमी स्त्रियांक मान करी जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता. खंय सर्गी आमी दादल्यांनी स्त्रियांचेर घालची आबळायची दिश्ट, कान्न दिश्ट आनी खंयी घालूंक आसा. स्त्रियांनी आपल्या जिवितांत मानसुकी कितें म्हणलें समजून घेवन जियोवंकी आसा. आनी आमी वडिलांनी भुरग्यांक एक मानसुकेचें नेसान न्हेसोवन ही गरजेक धाडची गरज आसा. अर्दे नाकणें कितेंगी खंयी हरद्यार बरयलेलें तें वस्तूर भुरग्यांक सजना. मार्केटीक वेताना घालचें वस्तूर ही गरजे घालच्या बरी आमी पळयता जाल्यार परत भावार्थाची नदर आनी खंयी वचून पडलेली आसा. वय नवें जेवचें दर्चेचें रयतांचो पोस्ट करचें आसतलें एक फेस्त. पूण पोरपोरस सरिल्ल्या एका संशोधनांत 227 सॅम्पल्सांनी घेतिल्लीं आनी तांतूं लगभग 28 कितें सॅम्पल्स विकाळ कठीण विकाळ आसच्यो वस्तू आमी घेवन आसाव, आमी खावन आसाव म्हणून उल्लेख केलो. जर तर 10% किठाळ या तांतूं कितें पेस्टिसायड्स या केमिकल्स आसले आमी खाता जाल्यार कॅन्सर जायनासतना आनी कितें जायत. जागृती
खंयसर उठची पूण ताचे प्रासड नवें जेवताना सांगाता बसची दिसाक एक जेवण आमी सांगाता जेवंक बसल्या जाल्यार कुटाम अर्थ भरीत न्ही गी आनी तेन्ना आमच्या समस्यांक सांगाता जेवता आसतना आमकां वेळ चड मेळचो ना गे कारण आसून कारण नासतना जेवणात हांव पयस रावल्यार एक पटी एक तराचें जेवण आमी जेविनातल्यार तें क्रिस्तांव कुटाम म्हणून सांगूंक आमकां साध्य जाता गी नवें जेवची बाताक मोल दिवची आमी निजायकी तें एकसूरपणाचें जेवण न्हय एकवटाचें जेवण जियोवच्याक आनी सांगात आस आमी ह्या धर्तेर स्त्रियांचो मोग करच्याक आपूण मेळटा आसतना सगळें कुटाम सांगाता घालून जियोवच्याक एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियोवच्याक आमी प्रयत्न करी जाय म्हणल्यार आपूण आमकां आसा टी.एस. एलिट ताणें हॉलो मॅन म्हणल्यार नांवाचो एक बूक बरयलेलो आसा 1925 इसवेंत हॉलो पोकळ आनी ताणें उलोवचो विशय एकच पोकळपण ह्या हॉलो मॅन हांव आनी तूं देव नातलेल्या वेळार म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देव ना जाल्यार यू आर ए हॉलो मॅन तूं पोकळो मनीस जावं पावताय देखून आयचें आपूण इतलेंच पोकळेपण सोन्न क्रिस्ताक आल्तारार येवच्या क्रिस्ताक आमचे मोदेगांत दवरन क्रिस्ती जिवीत नवें केलें जाल्यार अर्थ भरीत आय डोंट केअर फॉर मॅरेज I don't care for abortion. I don't care about my wife, my child marrying to somebody or living alone. असलें चिंता आप पयस कर कॅफेटेरिया क्रिस्तांव जावच्या बदलाक समर्पित क्रिस्तांव जावन जियोवचें बाग ती मोरी माय आमकां कुटुंबांत जियेल्ली भाग्यवंत कुटुंबांत जियेल्ली आमकां फावो करूं दी म्हणून आज मिसा वेळार आमी मागया आमेन. आमचो बावाड तूं सारया एकच देवा सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सोर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव तो देवातान जल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमच्या सोडवणे पासत सर्गार तांचो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवंकार मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकाल ताका कुरसार मारलो ताणें कस्मरान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुंजुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमंता सोमी आनी जीवदातार तो बापा आनी पुताकान चला बापा आनी पुता बराबर ताका आयज समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदुतारी स्थापले सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जिवनपणाक आनी शासनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो क्रिस्ती भावार्थाक सरी जावन आमचे कुटाम रुपीत करच्याक धन्य देवाच्या कृपेचो आदार आमकां गरज आसा देखून आमची प्रार्थना सोम्या हुजीर आतां आमी दवरया. सर्गींच्या आमच्या मोगाला बापा आमच्या पापा साहेबाक गवली बापांक यासाकांक धर्मिकांक तशेंच लायकांक तुज्या देन्यांनी बर मोरये मायेचे आदर्श तांणी घेवन पवित्र सभेंत तुज्या पुताची सुवार्ता परगटचे मिसांव खऱ्या भावार्थान तांणी करूंक जाय आसलो आदार तांकां तूं दी म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांतल्या सर्व मुखेल्यांक अधिकारींक आनी परजेक तुज्या जन्मायेन बर राष्ट्राची आनी परजेची सेवा तुजीच सेवा म्हूण तांणी मानून घेवन सर्वांच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांची मनान तूं उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फेर्गस कुटुंबांतल्या सर्वांक तुजे बेसावांनी बर आज मोरये मायेच्या जल्मा दिसा संदर्भी कुटुंबाचे पेस्त आमी संभ्रमतना आमची कुटुंबां एकवटाची
माया मोगाची आनी सोडदोडेची बिडारां तूं कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगोजींतल्या सगळ्या भुरग्यांचेर तुजी बेसावां घाल. सगळ्या भुरग्यांनी बाळोक मोरयेचे शेगून आपणावन जिजू परी आपल्या वडिलांक मानवून जियोवन तुज्या बेसावा वरवीं आपल्या जिवितांत सर्वांनी यशस्वी जोडूंक तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागतां. बाबा आमचे मागणे आयक. वर्गवंताच्या आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व संद्यांचेर तुजे कृपेची बेसावां वत. तांच्या वावरांत यशस्वी आनी तांचे वावतीक बरो प्रतिफल लाभे. तांकां हर एका वायटा विघ्नांतले राखून व्हर. बरी भलायकी फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबा फेस्ताच्या संदर्भी आमच्या कुटुंबांतावन देवादीन जावन आमचे फुडें तुजे सरशी सर्गींच्या राजाक गेल्ल्या आमच्या मोगाच्या कुटुंबादारां पासून आमी मागतां. तांकां तूं सस्नीक विशय दी आनी आमी ह्या मेजा भोंवारी तुज्या पुटाच्या जेवणांत वांठेली घेता आसतना तांकां सर्गींच्या राजांत सर्गींच्या जेवणांत वांठेली घेवचे भाग तांकां तूं लाभय म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी सरसल्यांचो दिवस आचरण करता आसतना बापा सरसल्यांक तूं तुजें संरक्षण पाटय. मोरये मायेक आमची माय म्हूण आमी मान करतना सरसल्यांकी फावो तो मान आनी गौरव आमी दिवंक हाचे वरवीं तांकां आमच्या समुदायांत आनी समाजेंत बलिश्ट करूंक जाय आसचें बरें मोन आमकां तो पाटय म्हूण आमी मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी नव्या बेळ्याचें फेस्त आचरण करतना मोगाळा बापा आमच्या सर रयतां आनी कृशिकां पासत आमी मागतां. तांचो वावर तूं फळां बरीत कर. तांच्या वावटीक तूं बरो प्रतिफळ दी. आमकां तुवें ह्या वर्सा बरो हवो आनी पावस दिलाय आसता आमच्या रयतांनी वाडयल्ल्या बेड्याक बरो फळ दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या दाळ बापा आमी तुज्या पांया तळा दवरली मागणी आयक आनी आमच्या कुटुंबा जिवीत बरें करूंक तुज्या कृपेचो आदार मोरये मायाद्वारी तूं आमकां फावो कर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देखून बसा. लोकांतावन दानां जमो करची. दानां जमो केल्या उपरांत कोणे काणिको हाडलेले आसात तांणी पुरुशांक मेळचें. हॉलांत कोण बसुल्लीं आसात तांणी काणिको मोरये मायाच्या त्या रुपण्याच्या पांया तळा दवरच्याक विनंती. Fula'n-fula'n, vivides
म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान हांव करीच्या कुशव्यांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें अवकारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तसो तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर वायटांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी तुका करता तें आमचें जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा जल्मायले नित्यांकरी मरयेक आमी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्या सुपुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशिने संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दिता आसतना ते पर्यंत तुका निर्मळ बेटवणी करच्या एक खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटवणच्या आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्या तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणशी. तेच परी जवान जाता आसतना गाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारोतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good, Purgatoryam. Somya Jesu
बाबा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या आनंद बरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीभनी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता हांव जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बो भगेवन हांव कुवार मुरयेच्या भगेवन जुजे तिजो पोती तुझ्या भगेवन धर्मदुतांच्या सान फ्रांसीस सावेर आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां संगता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तरण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या आनी पीटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मुनियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जडून घेतले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वडसुरे तुजे पवित्र सभेक भवर्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारार अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उदेशीन सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मौनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया आणि आमकां घालणे पडो देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या बागाने आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकल्यांक आमकां तुझ्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात
देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दी आमका शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती तुझ्या जेवणांत वांटेली जावच्या गापयलेली आमी सगळीं सुभागी. Soumia Jésus,
प्रार्थुयम. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मली भाग्यवंत अंकार मोरी आख्या संवसाराचो बरवसो आणि मनशाच्या सोडवण्याचे फांते म्हणून आमी वळखत आहोत. देखून 3 वर्षांनी संतोष भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुझ्या पुताक उंड्या ताका वायनाच्या रूपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रे गणू ताका सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणांत सदांकाल जियेवन समेस्त मनशांक फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. हे मीस जाल्या उपरांत 10 वरांचेर इंग्लीश मीस आसतले पूण सांजेर मीस आसचें ना. फाल्यां तावन आमी दुखी सायबीनची साल्वी आरंभ करता. हर एका दिसा सांजेर 4:30 वरार इगर्जेच्या प्रधान दारवटा लागीं आसच्या दुखी सायबीनीच्या आल्तारी मुखार तेरसांनी 9 आसतलें. उपरांत हरशांच्या बरीस 5 वरांचेर मीस आसतलें. ह्या वर्सा सप्टेंबर 15 तारीख आयतार पडटा जाल्यार दुखी सायबीनीचे परब आमी 16 तारखेर सोमारा सांजेर 5 वरांचेर आचरण करतले. आयले वार आमच्या समुदायांत युवक युवती मादक द्रव्याच्या उपयोगांत सडीत मापान शिरकोन पडटात म्हणलें आमकां दिसून येता. मादक द्रव्यांचो व्यापार आडोवच्याक सप्टेंबर म्हयनो ड्रग्सा विरोध जागृती म्हयनो म्हणून मंगळूर DSCन मानून घेतला. देखून ड्रग्सा विशयांत जागृत जावच्याक फिरगजकारां लागीं विनंती. गेल्या त्या वर्सा मोदी साहेबांच्या फेस्ता दिसा बायबलोथॉन बायबल मॅरेथॉन एक धांवणी कुरपेची आमी आरंभ केल्ली. सडावत जावन आमच्या कुटुंबांनी समेस्तांनी पोरनो सल्लो वाचून येदोळसो जाला. नातालां फेस्ता पर्यंत आत्मीय प्रक्रिया जावन नवो सल्लो वाचच्याक आमी तुमच्या लागीं विनंती करता. येदोळसो तुमकां तिळसिल्ल्या प्रकारे येवच्या वर्सा एप्रिलाच्या 27 तारखेर दैवीक आकुळटीचो आयतार आमच्या फिरगजेंत त्या दिसा पयलो कुंभार आसतलो. ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 7, 8 आनी 9 तारखेर आमच्या फिरगजेंत 10व्या क्लासीच्या भुरग्यांक आमच्याच इगर्जेच्या हॉलांत जीवन ज्योती कॅम्प मांडून हाडला. 10व्या क्लासच्या सर भुरग्यांनी ह्या कॅम्पाक हजर जावचें. वडिलांनी हें मोतीन दवरचें. दयेकर तांकां पिकनिकाक त्या दिसांनी 7, 8, 9 तारखेर आपूण व्हरनाकात कॅम्पाक धाडा. एपिस्कोपल सिटी वाराडो गवळी परिशदेच्या संध्यांचे समावेश ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेर वयल्या आयतारा सांजेर 4:30 तावन 6:30 वरां पर्यंत कांगनाडी आस्पत्रेच्या सभांगणांत चलतलें. गवळी परिशदेच्या सर संध्यांनी ह्या संभ्रमांत वांटो घेवंक आमी उलो दिता. सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेक सरी जावन आमची कुटुंबां आनी आमची फिरगज बांदून हाडी जाय म्हणली आमची आशा. हे मोतीन दवरन हे मोती फेस्त जाल्ल्यान हर एका मंगळारा सप्टेंबरच्या 10 तारखेर तावन ऑक्टोबरच्या 22 तारीख पर्यंत सांजेर 5:30 तावन 8 वरां पर्यंत मातेवाच्या वांजलाचें अध्ययन बायबल स्टडी आमी करता. आनी तुमी वांटो घे जाय म्हूण तुमच्या लागीं विनंती. इजयच्या कलाकारांनी भाग घेतिल्लें पेपरे डूम ह्या हप्त्यांत बुधवारा दिसा 11 तारखेर दायजीवाल टीव्हीचेर प्रसार जाता. हें तुमी पळयचें म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. आनी ह्या संदर्भी मेडिकल फंडाक तुमी कांय तरी दान दिलें जाल्यार तुमी दिल्ल्या दानाक हर एका 5 रुपया फाटल्यान आमच्या फिरगज समुदायाच्या पंगडाक एक वोट मेळटा. हे मोतीन दवरून कांय तरी मेडिकल फंडाक दान दी जाय म्हणून आमी तुमच्या लागीं विनंती करता. बी साहेबान दिलेलो एक आदेश आसा. आयतारचो दीस जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक महत्व दिवचो दीस. हे मोतीन दवरून आयताराचें कायद्याचें मीस सोडून मरण पावलेल्यांच्या उडासाक हप्त्याचें म्हयन्याचें ह्या वर्साचें सर्तेक मीस आसा करचें सारकें न्ही म्हणून गवळी बापान देवपर्चे तिळसूंक आदेश दिला. हो आदेश मोतींत घेवन सुदारसून व्हरा जाय. आयताराचें हप्त्याची ह्या म्हयन्याची वर्साची मिसां दवरी नाकात म्हणून तुमच्या लागीं विनंती. शहरांत जियोच्या आमच्या घरांनी सावयव कृषी जावं दी टेरेसाचेर जावं दी आमच्या रांदच्या कुडांत या आमच्या घरा भितर दवरची फुलां झाडां या टेरेसर करची कृषी हाचे विशयांत माहिती दिवचे एक कार्यागार येवच्या आयतारा सप्टेंबरच्या 15 तारखेर सकाळीं 10 वरां तावन 12 वरां पर्यंत आमी चलोवन व्हरता. हें SFX कन्नड मिडियम इस्कॉलांत आसतलें आनी तुमी वांटो घेया. मिटिंगा ह्या हप्त्यांत बुधवारा 11 तारखेर सांजेर लेडीज सोशल सर्वीस एसोसिएशनाचें मिटींग आसा. येवच्या आयतारा 15 तारखेर सकाळीं 10:30 वरार दोतोन शिकोवच्या टिचरांचें मिटींग आसा. येवच्या आयताराची देवस्तुती सोनवारा सांजेर 5 वरार मदर तेरेसा वाडो न्यू रोड. आयतारा सकाळीं 7 वरार फिरगज गवळी परिशद. आयतारा सांजेर 4 वरार भाग्यवंत कुर्सावाडो येय्याडी. वाड्या जमती सांजुजे वाडो शेडी गुड्डा. ब्रेस्तारा दिसा 12 तारखेर सांजेर 6:30 वरार मिनी हॉलांत मोदी साहेबांचें फेस्त आचरण करतात.
मेडिकल फंडाक आयिल्लें दान पॅट्रिक जोसेफ कुएलो फातिमा वाडो म्युझियम ये 5,000 रुपये नाव नाका रोजार माय वाडो CM सकयलो 5,000 रुपये नाव नाका सान थॉमस वाडो चर्च बी 5,000 रुपये नाव नाका लुड्स वाडो बाटागुड्डा 2,000 रुपये नाव नाका रोजार माय वाडो CM सकयलो 1,000 रुपये जुडिथ टावरो मदर तेरेसा वाडो न्यू रोड 500 रुपये एज्युकेशन फंडाक पॅट्रिक जोसेफ कुएलो फातिमा वाडो म्युझियम ये 5,000 रुपये नाव नाका सान थॉमस वाडो चर्च बी 5,000 रुपये आणि गेले ते आयतार जमा जाल्लें दान 37,910 मोगाचनो बाप नॉर्मन मतायस बाप जॉन्सन सिक्वेरा बाप विन्सेंट सिक्वेरा आणि बाप पीटर आनी म्हज्या तर्फेन तुमकां सर फिर्गस घरांक मोदी फेस्ताचे उल्हास पाठयता मोरयमाची विस्नार आशिर्वादा तुमच्या कुटुंबाचेर परगांवांत आसच्या तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर उतारपर्यंत घरा आसल्या अस्वस्थ आसल्या हर एकल्याचेर आमी मागता धन्य देवाचें आशिर्वाद मोरयमाया दवरी कृपेन आमकां फावो जावं दी म्हणलीच आमची आशा हें फेस्त दबाजीक रितीन आचरण करच्याक जायत्यांनी आदार दिला तांचो उपकार बावडूं कशी व्हरता पयले सुवातेर आमच्या फिरगजेंत सेवा दिवच्या सर याजा कंसो आनी आमकां हर एक फावटी सेवा दिवच्या आसा एंजला कोयन ताच्या धर्म भयणीचो उपाध्यक्ष अशोक पिंटो कार्यदर्शी अविटा पिंटो 21 आयोगांचो संचालक गॉडविन पिंटो गवळी परिशद आर्थीक मंडळी गुरकार ICYM YCS वेदी सेवाक लेडी सोशल सर्विस लीग सीनियर सिटीजन्स वेलफेअर असोसिएशन रिलीजन ऑफ मेरी कातोलिक सभा SVP आणि SFO सांद्यांचो मोदी साहेबांच्या फेस्ता संदर्भी भौसोबीत रितीन ग्रोट्टो फुलां घालून सोबयलेल्या क्रुसेड सांद्यांचो मोदी साहेबांच्या सभेच्या सांद्यांचो मरयेक मान करूंक फुलां हाडिल्ल्यांचो नोवेनाच्या दिसांनी लितुर्जींत वांटेली जाल्ल्या भुरग्यांचो कंतार करूंक कुमोक दिलेल्या भुरग्यांच्या गायन मंडळीचो वजंत्र केलेल्या इवा रुविना वियोना जिया शरल हांचो नोवेनाच्या दिसांनी आनी आज फोटोग्राफी केल्ल्या आनी हर एका दिसा आमी कितें फोटो काडलेले आसात त्यो व्हिडिओ रुपार लोकांक दिलेल्या आमच्या YCS आनी ICYM सांद्यांचो आज फेस्ताक लितुर्जीची जबाबदारी घेतलेल्या फिरगस गायन मंडळी वजंत्र केलेल्या इवा अलिना मेलरोन एडलिन आनी गायन मंडळीचो तांकां तरबेती दिवन मुखेलपण घेतलेल्या मानेस्त आयवन मास्करेनस आनी सर सांद्यांचो बँडाक स्पॉन्सर रावल्या जेरल ज्योती मास्करेनस कापीकाड वयलो वाडो कोबाक फुलांक स्वीट्स हाडूंक आनी फेस्ताक दान दिल्ल्या दानीचो आज काणीक हाडलेल्यांचो नवें दिलेल्या कास्या फिरगजेचो हर्बर्ट डिसोजा तशेंच कणशी दिलेल्या चार्ल्स डेसा रिचर्ड क्वार्टर्स नितधर्माय वाडो कापीकाड सुकेल्लो एंटनी अंद्रादे म्युझियम बी वाडो हांचो आमी उपकार बावडटा कणशी नितळ करून कुमो केल्या KPT साग वाड्या घरां मोदी साहेबांची सभा ICYM YCS लेडी सोशल सर्विस लीग आनी फिरगस घरांचो सगळ्या वर्सभर आलतारीची लुकटां नितळ करता CM लोअर वाड्याच्या विन्सेंट एल्विरा फर्नांडीस हांचो सगळ्या वर्सभर तेर्स लोणवरच्या तशेंच कुमगारवांच्या आमच्या येवकारिस्ताच्या विशेष म्हणयाऱ्यांचो वर्सामध्ये विविध रितीन सेवा दिवच्या गॉडविन मिरांदा एरन नॅझरेथ रोहन डिसोजा विल्सन लोबो रोहन सिक्वेरा मेलविल पिंटो डॉक्टर सेबास्टियन मतायस क्लिफर्ड गोवियस आइडर रोड्रिगस जेरल रेगो प्रीति गोम्स डेंजिल रेगो ऑजवल्ड रोड्रिगस आयरीन क्रास्टा जाने डिसोजा आनी वलेरियन सिक्वेरा हांचो केदाळे आमच्या मध्ये गाचो लाभेट देवा आदीन जालो असोय आमी उडास काडटा मोदी फेस्ता संदर्भी इगर्जेचें परिसर नितळ करूंक कुमो केल्या मंगळूर महानगरपालिकेच्या वावराडी नितळेचे मांडवळ केल्या कॉर्पोरेटर श्री लॅन्सी लॉट पिंटो मिर्नम रॉकी अफी सिमांदी रायना मर्सी वीना श्रुती ऑलविन डेनिस झिटा ज्योती हांचो तशेंच हें फेस्त दबाजान आचार करूंक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्या सुमेश हांचो हांव उपकार बावडटां आनी आमकां आदार दिल्ल्यांक आतां मुद्दमाच्यो वाती दिता बाप पीटर मास्करेनसान मुखार येवन आतां मुद्दम रावलेल्यांक आनी दानीक वाती दी जाय म्हणून विनंती करता मोगाचेनो देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेश सांग तशेंच आयच्या ह्या फेस्ताचे रास सुलास पाठयता मोंती फेस्ताक दान दिल्ल्यांची नांवां अशीं आसात फ्रांसीस मास्करेनस एंड फॅमिली कद्री जेराल्ड डिसोजा एंड फॅमिली CM लोवर बेनेडिक्ट शीला डिसोजा कद्री लॉरेंस डिसोजा एंड फॅमिली ARD नाव नाका CM लोवर डिओन एंड डिओरा मेनेझेस लालबाग नवीन रॉड्रिगस एंड फॅमिली म्युझियम B रोनाल्ड फर्नांडीस चर्च B Dominic Pinto Church B Patrick Joseph Cuello Museum A Juliana Pinto Batagudda Sugarcane दान दिल्यांची नांवां Neslin Princey Mascarenas and Family Copycat Upper Nathan and Neil Rodriguez Museum B Johan Fernandez Cordell Bale Prashant Monteiro Museum A
Richard D'Souza and Family Museum A, Gilbert Ellen Siqueira Kadri, Carol Santumaya Shedigudda, Erald Fernandez Church A, Vivian Saldana Lalbag, Gilbert Ellen Siqueira Kadri, Murdo Machinawa Ashiasad, Janet D'Souza and Family New Road, Ronald Fernandez Church B, Patrick Pinto CM Lower, Cecilia Rego and Family Museum A, Philomena Consus and Family KPT Saga, Jesse D'Souza Pies Garden, Robert D'Costa and Family Museum A, Rosario Stanley D'Souza and Family Kapigad Upper, Richard D'Souza and Family Cordell Bale, Dolphy and Molin Dilema ARD, Rosemary D'Souza Nodu, Valerian D'Souza and Family Batagudda, Nicholas and Priscilla Cruz Pies Garden, Ilda Crasta Batagudda, Jen and Jane Lastrado CM Lower, Ronald Fernandez and Family Kapigad Lower, Austin Mendonça Batagudda, Michael Pereira and Family Museum A, Jesse D'Souza and Family ARD, Ashok Shobha Pinto Batagudda, Robert Pinto and Family Kapigad Lower, Joaquim Fernandez ARD, Alban Mascanes Nodu, Rowan Lina Siqueira and Family Barabel Vyasnagar, Juliana Mira Lobo Batagudda, Juliana Correa New Road, Clara Rodriguez ARD, Victor Serrao and Family North Kadri, Patrick D'Souza Nodu, John Pinto and Family Kadri, Ivan and Agnes Rodriguez Barabel Vyasnagar, Joe Pinto Shedigudda, Ivan D'Souza and Family KPT Saga, Melvin Mascarenes and Family Kapigad Upper, BJ Furtado and Family New Road, Ivan Mascarenes and Family Pies Garden, SFX Koya BJ, Elizabeth Dicona Museum A, Lancy Pinto New Road, John Patrick D'Souza and Family KPT Saga, Greta and Joseph D'Souza Museum B, Benedict and Sheila D'Souza Kadri, Richard D'Cruz and Family ARD, Sebastian Paul and Irene Crasta ARD, Philomena Menezes Church B, Leon and Len Patrao Sankay Gudda, Vincent Elvira Fernandez CM Lower, Tia Lobo Museum A, Juliana D'Souza CM Lower, Janisha Jeshil D'Souza ARD, Gilbert Ellen Siqueira Kadri, Neslin Princey Mascarenes and Family Kapigad Upper, Frederick Lobo Sankay Gudda, Anthony Pereira and Family CM Lower, Arun Dicon and Family Batagudda, Natalia Alvarez and Family CM Upper, J.G. Fly Family Pies Garden, Henry Miranda and Family Museum B, Ivan and Ledwin D'Souza North Kadri, Magdalene Shaibin Fernandez New Road, Master Carl Menezes North Kadri, Priscilla Rosario Cordell Bale, Francis Celine D'Souza Churchier, Legion of Mary, Savan Kutina Lalbag, Shasha Kutina Lalbag, Navin Fernandez and Family Anangundi, Lina D'Costa Kapigad Lower, Shiboni and Shimona Gonsalves Museum A, Irene Solomon Kapigad Lower, Roman D'Souza and Family Church A, Lizzie Morris and Family North Kadri, Dolphy Lina Menezes Kapigad Lower, Patrick Thelma D'Souza Church A, Austin D'Souza and Family Kadri, Jerome Correa Sankay Gudda, Leslie Preeti Gom Sankay Gudda, Glenn and Doreen Patrao Church B, Adolphus Primela D'Souza Corel Bale, Dolphy Alvarez Nodu, Herald Fernandez Church A, Luis Liza D'Souza Lalbag, Frederick Pereira Museum A, Philip Lobo Nodu, Daniel Lolita Mascarenes New Road, Dacia Siona D'Souza, Siona and Renan Mascarenes Sankay Gudda, Peyton Lera Preben Montero Museum A, Patricia Lobo Museum A, Raymond Montero and Family KPT Saga, Nestor Shobha Lobo Sankay Gudda, Valerian and Christine Siqueira Sankay Gudda, Peter Pereira and Family Church A, Luis Alvarez and Family Nodu, Lavina Pinto and Family CM Upper, Clarice D'Souza Museum A, George D'Costa and Family ARD, Jacinta Ferravo Sankay Gudda, John and Ivy Cardoza Barabel Vyasnagar, Jeevan Pinto Museum A, Ronald Vaz Shady Gudda, Etlina D'Souza Pies Garden, Novan Antisani, Burgang Sweetsak Dandilan Chinawa Ashiasad. Birthday remembrance of late Rosie Pinto by her great grandsons Samuel, Nathan and David Pinto, St. Thomas Ward Church B. Jacob Joshua James Siqueira of Our Lady of Fatima Ward Museum A. Nora Paris and grandchildren Divine Mercy Ward North Kadri. Ian and Eva Lobo Divine Mercy Ward North Kadri. Enliza Norona St. Teresa Ward Lalbag. Nicholas and Priscilla Cruz St. Anthony Ward Pies Garden. Lona Gomes Sacred Heart of Jesus Ward Sankay Gudda. Shiboni Pinto Mother Teresa Ward New Road. Mia Kalam Miranda
Sacred Heart of Jesus, Sankai Gudda. Lawrence and Lena Saldana, St. Luke Ward Church A. Dr. Kamya Fernandez, Smile Ville Dental Clinic, Vijay. Mrs. Justin Rodriguez, St. Luke Ward Church A. Gracie Krasan family, Sacred Heart of Jesus Ward. Frederick Loban family, Sacred Heart of Jesus Ward, Sankai Gudda. Anita Pinto, Holy Cross Ward, AERD. Reshma Siquera, Holy Cross Ward, AERD. Sweetal Oswita D'Souza, Belena's Bakery, Vijay. Reshma Siquera, Holy Cross Ward, AERD. Amrutanjan Healthcare Limited. सर्वांक देव बरें करूं. आणि आता इजेच्या कडे जीनामा आमचो दत्तपदरा फादर नॉर्मनान दिजे म्हणून विनंती करता. नांवां वाचून सांगची. पस्काच्या काळात सरल्ल्या बायबल क्विजाचे भोवमान अशी आसात. पयलें भोवमान मेलबारेगो म्युझियम बी दरेकान वेगवेगळे मुखार येवचे. दुसरें भोवमान लुईस डिसोजा लालबाग आनी तिसरें भोवमान प्रतीक्षा डिसोजा पायस गार्डन. समाधानाचे भोवमान अशी आसात. जोसेफ डिसोजा लालबाग, रियोना नजरेत नॉर्काद्री, लीना मस्करेनस म्युझियम ए, क्लेमेंटिन सल्डाना म्युझियम ए, क्रिस्टिन सिक्वेरा संकईगुड्डा, ट्रेसी डी सिल्वा नोडू, ऑस्टिन जे मिरांडा आनेगुंडी, रिजिना लसरादो लालबाग, हलिना रेशिल डिकॉस्टा नॉर्काद्री, कॉन्सेप्टा नोरोन्ना बट्टागुड्डा. मग आज घरा वेता आसतना एकामेकाक एक सेकेंड दिवन वसा. आमकां पाद्र्या बांकी एक घरा जेवणाक बशी घाला जायतकी खूब वरून असो विचार नाकात. आनी नवे हांगा जायते आसा. जसो फेर्नांडीस आनी नेस्लीन तुमकां उक्तें करून दितले. जायतितले नवे तुमी व्हरून वेचाक अवकाश आसा. दिसाचे आशिर्वाद घेवच्या उबी रावया. चिंतल्या प्रास अर्द घंटा पयलेंच आमचें कार्य मुक्त जालें आनी जायकी संतोष. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. ह्या संभ्रमाचे विशेष आशिर्वाद घेवच्या तुमच्या तकल्यो बगायात. भाग्यवंत अवकार मोरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली. तो तुमकां आपल्या देण्यांनी भरून अवकार मोरये उदेशीन जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरून आज अवकार मोरयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरों आनी आमचे अवकार मायेच्या मजतीन सासनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटां. फुला जेल्यानी मान
अरे केवळ नाही ना काय